कर पदवेदारा बापा तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपाद बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांत तावन अर्गां दितां. वय बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पांयां तळार रावून तुका आयकूंक तुजें उतर स्विकार करून आमची जिणी तुज्या जिणयेक लक्ती करूंक जें कितें आमच्या जिवितांत घडलां सगळें वायट सगळें तुज्या मुखार उक्त्यान दवरूंक आनी त्या वरवीं सम्या तुवें बसयल्लें तें जिवीत ती सोडवण तूं आमकां दिताय. हें सत्य तुज्या उतरां मुखांत आयकूंक परत तुवें आमकां तुज्या पांयांत हाडलां. ह्या खातीर सर्वेस्पर आमी तुका अर्गां दिता. तूं एकलोच खरो नीज देव. तुज्या बागार दुसरो देव ना. संवसारांत जायते देव आसात पूण म्हाका आनी आमकां तुका वळखल्ल्यांक एकलोच खरो नीज देव तोच जिवन जाल्लो स्वामी जेजू क्रिस्त जो आदी आसलो आतां आसो आनी सदां काल जियोचो तोच जावन आसा आमचो स्वामी. वय स्वामी ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तूं अजापां विजबितां अद्भुतां केल्लो तूं अस्तित्वान नातलें अस्तित्वान हाडसो तूं जावन आसाय सर्वेस्परा. आमच्या जिवितांत आमकां असाध्य म्हूण भोगुल्लें कितेंच साध्य ना म्हूण भोगुल्लें सगळें तुवें साध्य करून दिलाय सर्वेस्परा. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. वय सम्या हेंच उतर तुजें उतर जावन आसा आमकां जिविताक हाडटा. तुजें उतरच आमकां अस्तित्वान हाडटा. तुजें उतरच आमकां असाध्य म्हणलें सगळें साध्य करून दाखयता. केवळ तुजें उतर आनी त्या तुज्या उतरांचेर भरवस आमी दवरल्या वेळार सम्या तें सगळें तें तूं आमकां करताय. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना तेंच उतर आमी आयकूंक वता आसतना तुवें बसयल्ले देवदूत आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्याक आमकां वेडो घाल आमकां राखो. ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान आमकां राखो. तशेंच तुवें बसयल्लो तो पळयत आत्मो मजतदार आमचें तें वस्ती करचो तसो आत्मो परत आमकां तो धैर्यादी करूंक बळादी करूंक आनी तुजें उतर आयकूंक वाचूंक आनी तें परगट करूंक सम्या तूंच आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजें एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. हांव तुमकां सांगतां तुका वायट करतल्याक फाटीं वायट दिवंक वचनाका. तुका वायट करतल्याक आडी रावनाका. जेजून सांगलें हें उतर आमी स्विकार करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. कशीं आसा तुमी? वयनीक इल्लो पावस आयला इल्ली गरमी पयस जाल्या भितर एसी आसा आनी कितें थंड आसा न्ही. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी हें सगळें आमकां जायजेच आसाजेच त्या जाल्यार आमकां संतोश आसा. पूण आचाकी व्हरतो संतोश आमकां आसा कित्याक म्हळ्यार देवान बसयलां जेजू मुखांत जारी जालां. देवान आपली सोडवण आपल्या पुता जेजू मुखांत आमकां बसयली आनी जेजूच कुरसार मरोन ती सोडवण ताणें आमकां दिली. पूण ही सोडवण आम्हा सर्वांक मेळ्ळ्या गी मेळटा गी खंडी जावन मेळ्ळ्या गी म्हणचे मेळटा गी खंडी जावन मेळटा केदाळे मेळटा. आज जायत्यांनी साबारांनी देवाक अर्गां दिलीं. वय सम्या हांव त्या कोट्यापणांत आशिल्लो. वय सम्या हांव ती मेळी आशिल्ली. वय सम्या म्हजें जिवीत अशें आशिल्लें म्हजें जिवीत अशें आशिल्लें हांवें जेजू मुखार आज उक्त्यान दवरलें. पूण निजायकी मोगाच्या भावा आनी भयणी जेन्ना तूं आनी हांव सम्याक वळखली ह्या सम्याक वळखनातिल्लीं जर आपलें खोटेपण आपलें मेळेपण सोम्या मुखार दवरता आनी ताका पाठ करता आनी सोम्या मुखार विनंती करता वळखता ताचे थंय जेजूची सडवण जारी जाता. जें कितें तुज्या म्हज्या जिवितांत घडलां तें आमी मुखार दवरल्या वेळार केदींच ही सडवण सोम्याची सडवण देवान तुजे मदें म्हजे मदें रावची ही सडवण ती जारी जावंक शकना जेन्ना कितेंय मनीस. कित्याक म्हळ्यार हांव या तुमी या म्हाका या तुमकां कोणाय की तूं पातकी तूं तसो तूं असो म्हणलो सांगूंक अधिकार आमकां कोणाय की ना. कित्याक आमी सगळे त्याच जातीचे. खंयच्या जातीचे? पातकी जातीची आनी खंयची जात सांगना हांव. आनी आमकां जाती नाका दुसरी. ही पातकी जात आसा पळय कोणाय की सोडिना. मात कितें जाता की म्हळ्यार हांव म्हजें दामून दवरतां दुसऱ्यांचें दाखयता तितलेंच. पूण ना मोगाच्या भावा भयणो जेन्ना कितेंय तुका जालां जाल्यार कितेंय वायट घडलां जाल्यार कित्याक आमी पेल्याक आमी दुरसूंक सुलाब जाता. पूण निजायकी तूं आनी हांव सम्या मुखार वळखता आनी पेल्याक आमी दुरसान हांव तर
जे कितें आमी वळखता सोम्या मुखार ही सडवण तुका आनी म्हाका मेळटा, पूण ही सडवण तुका आनी म्हाका मेळोंक, ही सडवण तुवें आनी हांवें घेवंक एक अडखळ आमकां आसा. आज आमी ह्याच विशयान आमी आयकतले. हांव एक अडखळ आसा, ती अडखळ जावन आसा तुजी आनी म्हजें पाथक. जावंक पुरो जायतीं पातकां आसात, आनी तो खंयच्याय पाथक तुका आनी म्हाका ह्या सडवणेक अडखळ जाता. आनी निजाय की जर तर देवाचें उतर आयकून आमी वळखता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो दुसऱ्या आमकां खंयच्याचीच गरज पडची ना. खाली सोम्या मुखार तूं वळखशी तर, तूं खालतो जाशी तर निराश म्हण जावचें न्ही. बगार सोम्या हांव सुकोन पडलां, न्हय तो न्हय ती, हांव सुकलां आनी म्हाका तूं बक्षी. अशें म्हूण सोम्या मुखार तूं वळखशी तर ही सडवण मेळटा. कित्याक मोगाच्या भावा भयणो पळय आनी इजाया प्रवादीस ह्या पातकान पडुल्लो आनी तस्सो सरस्पर मुखार वळखता. ऐकूया आमी देवाचें उतर. इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वर 50 आनी 9 वळ 2 आनी 3 वास. इजाया चॅप्टर 59 वर्स 2 and 3 वास. बगार तुमच्या अपराधावरवीं, तुमच्या अपराधावरवीं, तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये, तुमच्या मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार झाला. तुमच्या पातकांनी तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला आणि हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना. वळे आमच्या पातका वरवीं आमचें तोंड आमी लिपयलां. सर्वेस्परा मुखार आमच्या पातका वरवीं आमकां आमचें तोंड सर्वेस्परा मुखार दाखोवंक जायना. मुखली वळवास. कित्याक तुमचे हात रक्ताच्या कथांनी वळे बुडल्यात, तुमचे हात रक्ताच्या खतांनी बुडल्यात. तुमची बोटां खोटेपणान अशुद्ध जाल्यात, वळे तुमची बोटां खोट्यापणांत अशुद्ध जाल्यांत. तुमचे वोंट फोटी मारतात, तुमचे वोंट फोटी मारतात. आणि तुमची जीभ वायट सब गुणगुणता. तुमची जीभ वायट गुणगुणता. एक वायट आसा. ह्या वायटा वरवीं आमी सर्वेस्परा मुखार रावोंक सकना. आनी हे वायट जर तर आमचे तान पयस वचचे तर आनी कोणीय एकल्यान न्हय, तुवेंच खुद्द हांवेंच खुद्द सोम्या मुखार वळखच. आमी आयकूया माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 वळ 30 आनी 9 एक पटी वास. मॅथ्यू 5:39. पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतेल्याक जेजू म्हणटा तुका वायट कोणें केला जाल्यार या तुका कितेंय नश्ट कितेंय आसूं दी, खंयच्याय विशयान, हांगा एक दोन न्ही, खंयच्याय विशयांत तुका या म्हाका कोणें वायट केला म्हूण तुका बगता जाल्यार आड रावा नाका. आड रावा नाका. आड रावा नाका. कित्याक आमी पळया संवसारांत कोणें वायट केल्यार कितें जाता, ताका आड रावता, वायटाक वायट पारी करता. आनी वायटाक वायट पारी केल्ल्या वेळार देवाचें कितें म्हणजे तूं बसवणी आसा पळय आमचें तें निर्फळ जाता आनी ताका आमचें तें रावोंक जायना. देखून आमी हें केदाळी पळय असो सडावत वटी आमच्या कुडिसो आमी नाश करूंक पळयता. आमकां कुडूस नाका म्हूण बगता न्ही, बगता की ना. तुमकां बगता ह्या बगना म्हणलें हांव सांगना, पूण म्हाका एका काळार आतां न्ही त्या काळार भोगुल्लें ह्या कुडीचो हांवें नाश करून पळयल्लो. आनी निजाय की ही कूड म्हजी पातका वरवीं नाश जाल्ली. मोगाच्या भावा भयणीनो पळया, मनीस दुसऱ्यांचे पातक दाखोवंक भारी हुशार, हांसोन हांसोन सांगता दुसऱ्यांचें पातक. आनी दुसऱ्यांचें पातकां आमकां आयकत आसतना खुशी जाता. हो आयकोया, हो तसो गी, हो असो गी. पूण आमचें पातकां, आमचें खोटेपण, आमचें मेळेपण कोणी सांगतना आमकां कितें जाता, आमकां राग येता न्ही. पूण अशें जावन वचो. ह्या वरवीं कितें जाता, आमी कूड आमी नाश करूंक पळयता. ही कूड केन्नाच नाश करूंक पळोवंक वचो. साबार पटी आमी चिंतलां मोगाच्या भावा भयणीनो, साबार जाण चिंता म्हाका काल्याक ह्या संवसारांत येदो म्हणसर दवरलां काय देवान. आमी सांगता गिना एक पटी. कित्याक आतां हांवेंच म्हाका सांगचें जाल्यार हांवें जायते पटी चिंतलां मतीन, येता चिंता कित्याक म्हाका ही कूड काल्याक. एक पटी आमेर म्हणल्यार कितें, स्वास गेलो जाल्यार खंत आसा. हांगा कितले पटी कोणें सांगलां न्ही, मेल्ले शांत जीव आसले खंतीत आसात, जीव आसल्या भिरांत आसा. जिवांत आसल्ल्यांक कश्ट, मेल्ल्यांक कश्ट आसात की सुशेगाद न्हीद. एलारामाची गरज ना,
कोणें उठोवची गरज ना कसलें अलार्म जाल्यार तांच्या कानाक आयकना अशें भक्ता मोगाच्या अशें आमी करूंक नजो कुडीच्या तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलाचो विबाड कित्याक आमी देसवाट करिनजो म्हणजे देवाचें तेंपल जावन आसा हें देवाचें तेंपल जावन आसा देखून ही कूड हांवें तुवें नाश करून पळोवन नजो जायते जण ही कूड नाश करून पळयल्या नाश केल्या कित्याक म्हळ्यार पिडा सोसूंक जायनासतना ह्या खंत बेजाराय सोसूंक जायनासतना ही कूड नाश करतात पूण ना कित्याक ह्या कुडींत देवाचें तेंपल आसा मोगाच्या भाव भयणीनो पूण आमी हें तेंपल सोदून खंय नवता तेंपलाक येता इगर्जेक वता सालांक कितें म्हणजे देवाच्या उदकाचें साल म्हणून आमी म्हणटा न्ही हॉल तें तेंपल न्हय थंयसर आमी येता आमी जावन आसा हें तेंपल देखून हें कूड केदींच नाश जावंक नजो तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें देवान केला तुका आपल्या सारक्याचें तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें देवान केला तुका आपल्या सारक्याचें ताचे बरी पवित्रपण जडच्या ताचे बरी पवित्रपण जडच्या कणगे तुकास तूं देणे वर्ते कणगे तुकास तूं देणे वर्ते देखून मोगाच्या भावा भयणीनो ही कूड जावन आसा बापाचें मंदीर देखून ही कूड आमी केदींच नाश करूंक नजो पूण ही कूड कशी नाश जाता आमच्या पातका वरवीं आमच्या खोट्यापणा वरवीं आमच्या उलोवण्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आनी आमच्या चिंतपा वरवीं पूण ह्या संवसारांत जीव नासतना आमी म्हणटा हो हो देवाचो मनीस हो बरो मनीस भाग्यवंत अशें मनीस चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो पूण देव अशें चिंतिना कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरिल्ले सगळे पातां करतात देखून देवाचें उतर सत म्हूण रुजू जावच्या खातीर ह्या संवसारांत एकलोय ना भाग्यवंत म्हणलो देखून पळया थोड्या फावटी आमी सांगतना बेजार जाता जावंक पुरो हें चिंताप सारकें भावा भयणी म्हज्या खातीर मागा म्हूण सांगता वय आमी मागता वय पूण निजाय की तुजो भावार्था वरवीं तूं बरो जाता मोगाच्या भावा भयणी तुवें दवरल्या त्या जेजूचेर दवरल्या भावार्था वरवीं तूं बरो जाताय कित्याक पेद्रू सांगता तो थोंटो आयिल्लो न्ही त्या थोंटाक कोणें बरो गेलो ताणें ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं पेद्रू या आनी हांव आनी कोणी कांय करूंक शकना आमी जर आमचो भावार्थ त्या जेजूचेर आसा तर आनी तेन्ना हांवें मागता भावार्थांत खंडीत तें बरें जाता न्हय हांवें मागिल्ल्या वरवीं पूण संवसाराचो मनीस आनी एक बाताक करता कोणेंय एकलो सांगलो म्हूण जायते तुज्या खातीर हांव मागतां आनी ताका मेळटा हांवें मागिल्ल्या वरवीं न्हय मोगाच्या भावा पूण तो चिंता हांवें मागिल्ल्या वरवीं मेळ्ळें म्हूण ताका तो वयर दवरता अशें जावंक नजो अशें जावंक नजो तुजो भावार्थ तुज्या जेजूचेर म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर त्या दाळा तुका बरें जातलें आनी हें बरेंपण तुका त्या सशनाच्या जिवितावर पावयतलें बेजार जाता सत आमी उगडापे करता आसतना हें जावन आसा सत मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हणलें न्ही एकलो आसलो कोण तो दावीद त्या पवित्र पुस्तकांत ताचें नांव बोडल्यान तूं घालां ताणें केल्लें फाताक उक्तें दवरलां पूण ह्या पातक्यान गेल्लीं पातकां खंय म्हणून बरोवन दवरल्यान की ह्या तुमची पातकां खंय म्हणून बरोवन दवरल्यान की कसलें ताणें पातक केलें ह्या संवसाराच्या खुशेक लागून संवसाराच्या सोबायेक लागून आनी संवसाराची सोबाय ताची तें कशी लायिल्ली ताका जायत्यो बायल्यो आसल्यो जायत्यो उपपत्नी आसल्यो आमकां एक बायल आसा उपपत्नी आमकां ना एक पत्नी आसा उपपत्नी आसा गी मोगाच्या भावा भयणो इतल्यो पत्न्यो आसोनी इतल्यो उपपत्नी आसोनी ताची दिश्ट एका स्त्रियेच्या सोबायर पडटा दाविदाची वैगी आनी पळया कशें तें उक्त्या त्या पानार बरोवन दवरलें आनी मोगाच्या भावा ह्या वरवीं
कित्याक ताका इतल्यो हजारांच्यो बायलो आशिल्ल्यो ताका पावनातल्यो गी एका स्त्रियेक तें खंय नाताना ताका दिश्टीक पडटा सोडीत घेतो कितली सत आसा मगाच्या भावा भयणीनो आज आमी संवसारांत कसलें पाताक करता आमी नेणा आसोन जाता हें सगळें आनी तो माळयेर भोंवन आसता मगाच्या भावा भयणो माळयेर भोंवन आसतना ताका दिसता कोण गी जायते तुमच्या जिवितांत घडलां जावं की पुरो हांव म्हज्या जिवितांत घडलां म्हूण हें उतर हांव सत म्हूण तुमकां रुजू करता म्हज्या जिवितांत अशें जालां म्हूण तुमकां हांव रुजू करता आयकुया आमी सामुएलाचें दुसरें पत्र स्वर 11 ओळ 2-5 पयलीं आमी आयकुया 2 सामुएल चॅप्टर 11-5 वास एक दीस सांजेच्या वेळार एक दीस केदाळा जायती सांजेच्या वेळार वॉकिंग येतात न्ही थोडी सिटींत आशिल्लीं पळया बिल्डिंगांत आशिल्लीं पळया एकामेका वयर ओपान टॅरिसार आनीक ती शीन वेळ पाशा करतात न्ही मुखार वास दावीद आपले खाटे वयलो उठोन रावळेराचे माळयेर भोंवतालो माळयेतां ताका एक स्त्री नाताना दिश्टीक पडटा ती भोव सुंदर आसली पळया सुंदर आसली ताका कोण सुंदर दिसली हजारांच्यो ताका पत्नी आसात आनी पत्नी आसात हांकां सगळ्यांक हाणें पळोवन जालां वैगिनी सत वैगिनी पूण हाका कोण आनी ती कोणी हांव कारणी काजर आनी कोणाची की बायल ती उर्याची बायल हय उर्याची बायल पळया न्ही उर्याची बायल ती मुखार कितें जाता दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बातशेबा एलियामाची धूव आनी इत्तीत उरियाची बायल आनी ह्या बायलेची सोबाय ताका कितें करता पळया मुखार दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुताक धाडले ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन सांभोग केलो ती आपल्या घरा परतली पळया मोगाच्या भावा बिणो पाताक ताणें केलें पाताक केदाळ केलें ताच्या ह्या 1000 बायलां सांगात आसतना फाताक जालें गी जावना पेल्याच्या स्त्रियेचेर सोबायाक बोल्लो आनी फाताक केलें आमी आयकुया एक उतर आयकुया मातेवाचो शुभ वर्तमान स्वर 1:20-4-20-5 वास मॅथ्यू 1:24-25 जुझेन न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पुराच्या दुतान फरमायल्ले प्रमाणे केलें मोरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर एक मिनिट राव इजाया चॅप्टर 7 वर्स 14 इजायाचो बूक 7:14 वास आपल्या पुता कोणाक म्हणटा ती पूत म्हणटाना देखून सर्वेस्पुरस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक आपल्या पुताक म्हणजे जेजूक ती आनी हांगा फाटये मातेव 5:20-2-20-3 वास मॅथ्यू 5:22-23 हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात आतां इसाया प्रवाद्यान सांगलें हें पूर्ण जावच्याक सर्वेस्पुरान म्हणलें तें कितें तें एक अंकवारसली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली पुताक पळया न्ही ओ पूत कोण जेजू आतां हांगा 20-26 वास पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना करूं ना म्हणजे जुजे आनी मोरी कुडीन ती एकवट जावनात जेदोळ मुसर जेजू ह्या संवसाराक येता मुसर जेजू संवसाराक आयल्या मागीर ती कुडीन एकवट जाली गी ना आमकां हाच्या पयलीं हांगासर बरो नियाळ आमकां मेळ्ळा मोगाच्या भावा भयणीनो आमी सत जाणां आसा म्हणटा आमी सुकोन पडटा आमी वायट करता वो कुडीचो एकवट एक दादलो आनी एक स्त्री म्हळ्यार तें वर्ते देणे म्हणल्यार आमी विसरून वेता आनी आमी म्हणटा सत जाणां जाल्या जर तर तूं सौम्याक वळखलाय सौम्याच्या सेवेंत तूं रावताय सौम्याक स्वीकार करताय आनी ताच्या हजरपणांत शाश्वत तूं रावताय हे देणे सगळ्यांक ना उडास दवरा
हे देणे सगळ्यांक ना, पूण ह्या देणे तुका आसा तर तुवें सगळो त्याग करूंक आसा. हांवें जर तर ह्या देण्यांत रावचे तर सगळे साद त्याग करूंक आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, असले पातक आसा पळया, हे पातक आमकां ह्या सोम्यतान पयस करता. संवसाराचे सोबाय, संवसाराच्या स्त्रियेची सोबाय तुका आनी म्हाका पयस करता मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून आमी आत्म्यान घट रावंक जाय. कित्याक दावीद सर्वेस्परसो अभिषिक्त, आमी फाटीं गेल्यार जायते आसा देवपूत ह्या स्त्रियांक पळोवन तांच्या मोगार पडले म्हणटा. आसा की ना पळय पुस्तकांत. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, असले पातक तुका आनी म्हाका आजा संवसारार आमी असले सोबाया वरवीं न्हय आमी पयस येवचे देवातावन. भगार पवित्र आत्म्याच्या सत्येन आमी भरचें. देदना तुका म्हणयत हांव सतांत जियेवन आसा. देखून पळया, आमकां तो उगडास येवंक जाय. आनी मुखार आमी आयकल्यार ह्या पातका वरवीं दाविदान केल्लें एकच पातक, एक पातक दाविदान केल्लें, तें ताका मागीर त्या पातका वरवीं तो खाली पातक मात न्ही, मागीर कितें करता, उरयाचो जीव लेगून काडटा मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ह्या वरवीं ताका शिक्षा मेळटा की ना, तातूंत आमी मुखार आयकुया. 7:12 म्हणसर वास सामुएलीचें दुसरें पत्र. उरिया ताचेशी पावतस दाविदान जोआब आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. वय हें सगळें विचारता. कित्याक ताका अडकळ आसा हो उरिया. ह्या उरिया काडल्यार मात्र म्हाका साथ दी म्हूण अशें चिंतून मुखार वास. उपरांत दाविदान उरियाक म्हळें, तुज्या घरा भितर घरा वच आनी तुजे पांय धू. उरिया रावळेरांतलो भायर सरलो आनी रायान ताचे फाटल्यान आपल्या मेजा वयलो उपार धाडलो. पूण उरिया आपल्या धन्याचेर सेवका सवें रावळेराच्या दारवट्या कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. हें सगळें कित्याक खरयता म्हळ्यार काली ताच्या बायलेक आपणाची खर्च्या खातीर ताची सोबाय पळोवन तो पिसवता आनी देवान अभिषिक्त केल्लो पवित्रात्म्यान भरलेलो तो तोच हें पातक करता. तातूंत ती लास्ट 12वी ओळ वास. तेन्ना दाविदान उरियाक म्हळें, आजी तूं हांगा राव आनी हांव तुका फाल्यां धाडटलो. मोगाच्या भावा भयणो, एक पातकी जावनी पातक केलां आनी वयर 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 पातक करता. ह्याच भाशेन आमच्या जिवितांत जाता. जर ताका जाला आमकां जाता. पूण हाचे वयर हर एका वयर एक आमकां कितें म्हळ्यार देवाचो आदार आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी हें सगळें जाल्ल्या वेळार तो वळखता. कशें पाद्राबान त्या खंतार बरयलां न्ही, हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांजियेवसो महापातकी. हांव पातकी व्हड पातकी काळो महापातकी. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 12 वय. तेन्ना दाविदान नातानाक म्हळें, तेन्ना दाविदान नातानाक म्हळें, हांवें सर्वेस्परा विरोध पातक केलें. हांवें सर्वेस्परा विरोध पातक केलें. नातानान दाविदाक म्हळें, सर्वेस्परान तुजें पातक बक्षिलां. तुजें पातक सर्वेस्परान बक्षिलां. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आमी वळखता आमचें पातक, आमचें खोटेपण, आमचें मेळेपण, तेन्ना सर्वेस्पर देव तुजें म्हजें पातक तो बक्षिता. पळय आनी इजाया 52 12वी ओळ वास. आमचे अपराध जायते आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. हे इजायाचे अपराध, पूण आज आमचे म्हजे या तुमच्या हांगा आसलेल्यांचे अपराध जायते आसात. पूण आमी वळखल्या तर सर्वेस्पर पळय कितें करता पळय आमकां. इजाया 59:12. कित्याक तुजे मुखार आमचे अपराध जायते आसात. तुजे मुखार आमचे अपराध जायते आसात. आमची पातकां आमचे विरोध साक्ष दितात. आमचे विरोध आमची पातकां साक्ष दितात. आमचे अपराध खरेंच आमचे सवय आसात. आमचे अपराध खरेंच आमचे सवय आसात. आनी जेन्ना हे अपराध आमचे सवय आसतना तूं वळखताय तर कशें पळया, जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 30:1, 30:2, 30:3 ओळ वास. जेरेमिया chapter 31
30 to 33 वर्स तातूंत सारकें कळटा जेन्ना तूं आनी हांव सरस्पर म्हाका वळखता आमची पातकां तो सगळें पुसून काडटा धुवन काडटा मात्र न्ही तो उगडा आसले गून आमची पातकां धरिनात कित्याक मोगाच्या भावा भयणो ह्या जिवितांत सगळीं ही पातकां घडोवन गेल्यात देखून हांव सरस्पर तो उगडा आसले काडिना कित्याक हांव म्हज्या जेजू मुखार वळखला देखून आनी देखून आज हांव तुमचे मुखार उबें आसा हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी न्हय कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांव तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें उलयता तो सर्वेस्पर ते दीस पावतच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो उलयता सर्वेस्पर हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो म्हजें धर्मशास्त्र तांच्या भितर हांव घालतलो तांच्या काळजाचेर तें बरयतलो तांच्या काळजाचेर तें हांव बरयतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना एकामेकाक सांगची गरज आसची ना सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतलीं ल्हानातावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास दवरचो ना जर तूं वळखताय तर तुज्या पातकांचो सर्वेस्पर उगडास धरिना कशें वळखोवचें हे अप्पा ना पापव ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಹೇ ಅಪ್ಪ ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗಳಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಪಾಪ ನಿವೇದನೆ ಮಾಡುವೆ ಅಪ್ಪ ದಾಸನಾಗೆನ್ನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಅಪ್ಪ ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ನಿನ್ನ ಮಗಳಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಲೋಕದ ಸುಖವನ್ನೇ ಹುಡುಕಿ ಪಾಪದ ಮಾರ್ಗದಿ ನಾ ನಡೆದೆ ಲೋಕದ ಸುಖವನ್ನೇ ಹುಡುಕಿ ಪಾಪದ ಮಾರ್ಗದಿ ನಾ ನಡೆದೆ ನಿನ್ನ ಮಾತು ಕೇಳದೆ ನಿನ್ನಿಂದ ಗಲಿನ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಾತು ಕೇಳದೆ ನಿನ್ನಿಂದ ಗಲಿನ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರುವೆ ಏ ಅಪ್ಪ ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ನಿನ್ನ ಮಗಳಾಗಿ ಬಾಳಲು योग्यनल्ला जेन्ना सर्वेस्परा मुखार तूं वळखताय मोगाच्या भावा भयणो एक नवें जिवीत तुका मेळटा कशें दावीद पळया वळखता किर्तनाचो भोगो अवस्वर 50 आनी 1 वळी 1 ते 3 कसो तो वळखता पळया ताणें केल्या अपराधा खातीर तो सर्वेस्परा लागीं विनंती करता मागणें करता कशें काकळूत म्हजी कर देवा काकळूत म्हजी कर सोमिया काकळूत म्हजी कर सोमिया काकळूत म्हजी कर त्या खात्यार सगळें बरोवन घाला मोगाच्या भावा भयणीनो कशी काकळूत कित्याक पासत कित्याक हांवें केला राग हांवें केला मोसर हांवें केला हगे हांवें केला पेल्याची निंदा केला पेल्याचे पोस्ट्या उलयला वायट चिंतला वायट करणी केल्या सगळें वायट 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 वायटच ह्या जिवितांत जालां देखून आज सर्वेस्पराची काकळूत हांव मागून आसा आनी ती काकळूत हांवें मागल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आज सर्वेस्परान तें जिवीत म्हाका फावो केला नाही आणि कोणच्या वरवीं मोगाच्या भावा कोणा वरवीं न्हय तुमच्या मागण्या वरवीं न्हय कित्याक म्हजो भावार्थ जेन्ना हें सत म्हाका उगडापें जालें जेन्ना हांव सलवलो आनी जेन्ना सोम्या लागीं हांवें काकळूत मागिल्ली सोम्या लागीं हांव काकळूत मागता कित्याक
पळया देखून आमी कोणी बरें म्हणलो ह्या संवसारान ना म्हणच्या खातीर कोणी नात आमी हे चिंतीना कित्याक म्हळ्यार आमी पेल्या विशयांत आमी वायट उलयता उदुरसता पूण जेद नामोगाच्या भावा भण तुका समजता वय तुज्या उतरा वरवीं कोणाचें मन दुखता तर तूं सोम्या मुखार गळगळ्यान तूं रडताय न्ही कोणा दाखोवच्या भशेन न्ही वळखताय जर तर तूं वळखलाय आनी तूं कोणा लागीं तुवें वायट केल्ल्या विरोध या कोणाचें दुखयल्या तूं कोणा कडेन सूख मागताय जर तर तो या ती तुका बक्षिना तुका कांय फरक पडना फरक पडटा कोण बक्षिना तांकां कोण सूख करूना तांकां सूख केल्लो जर तर वळखलो जाल्यार सर्गेंच्या राजांत तो पयले आसतलो उडास दवरा लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 23 वळू 40:2 पळया उगडास दवरा जर तर एकलो खोटो मनीस बऱ्या मनशा लागीं वचून सूख मागता आनी बरो मनीस ताका बक्षिना राग धरून बसता आनी वो खोटो मनीस सर्वेस्परा मुखार विनंती करता सर्वेस्परा हांवें तुजे विरोध ह्या मनशा विरोध हांवें पापा धरले म्हजी दया कर आनी त्या दाळ कितें जाता वा 40:2 वळ वास उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो तो उपरांत जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू राज पदवी घेवन येता तू राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास कर आज ये आनी जेजू कितें म्हणटा मुखार जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगाता वायकोटांत आसतलो कोण भाग्यवन मनीस तें घुसारून कळटलो न्ही उजव्याक भाग्यवन मनीस न्ही जीण भर ताणें कितें केलां ताणें चोरी केल्या जीव काडला खुनी केल्या हे सगळें केलां पूण ताका त्या मनशा कडेन वचून सांगूंक अवकाश मेळ्ळो की चिंता पळया त्या सोराक त्या घडये त्या मनशा लागीं वचून सांगूंक अवकाश मेळ्ळो की जर तर अवकाश आमकां मेळ्ळो जर तर हांव आनी तूं ताच्या लागीं सूख मागता तो बक्षिता तर ताकाय जिवीत आसा म्हाकाय जिवीत आसा तुकाय आसा म्हाकाय आसा जर तर बक्षिना जिवीत ताका मेळचें ना कित्याक मोगाच्या देवाचें उतर अशें आसा देखून आमी म्हणटा हांव सगळें म्हाका हांगा 7 जाणां कळीत जालें कसलें 7 कळीत जालें आमकां कितें 7 कळीत जालें पळया आनी मुखार कितें म्हणटा जेजू आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसता म्हणजे जेजू सांगाता आमी आसतल्या वळखल्या जाल्यार आनी हांगा किर्तन 50 एक वास मुखार काकलूत म्हजी कर देवा काकळत म्हजी घर देवा तुज्या तिरमोगान तुजे वोट दयाळेन अपराध म्हजे अपराध पुसून काड आमी काल दाविदाक सांगता आमी ताका पळयता आमचे अपराध पुसून काड आज देवाच्या उतरा वरवीं हें सत तुका आनी म्हाका जाणा जाय न्हय ताचे तो जेजू देवा लागीं बक्षाणें मागोवन तो गेला हांवें आनी तुवें केदाळ येवचें हांवें आनी तुवें ह्या पाताक आनी केदाळ वेचें जर आमी पाताक केलां केदाळ आमी वळखोवचें देव म्हणटा जेजू म्हणटा एकलो ना हांगा बरो म्हणलो एकलो ना सोदून गेल्लो मेळ्ळे की 50 40 30 एक लास्ट एकलो मेळ्ळे आज हें चिंता हें सत तुवें आनी हांवें जाणा जाय त्या दाळा हांवें सांगेत हांव 7 जाणां जाला पळया मोगाच्या अशें सत आमकां कळीत जाता जेदना आनी मुखार म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या गुन्यांवांतलो वय ह्या संवसाराची आशा ह्या संवसाराची सोबाय म्हाका दोस्ता ही सोबाय म्हाका दोस्ता देखून पळया दोळो नातुल्लो गोव आनी उलोवंक घेनातली की हो कितलो उडा साबळे का बैडी देवा करगा देखून आज मोगाच्या भावा भयणो ही सोबाय आमकां संवसारांतल्यान पयस करता संवसारांतल्यान म्हणजे न्ही देवांतल्यान आमकां पयस करता ही सोबाय देखून आमी सोबायक बोल्ल्या तांचो मुखार जाली वळ वास म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हूण आज हांव हें सांगूंक खुशी व्हरता आनी अशें सांगल्या वेळार हांव नितळ जाता ना तर म्हाका नितळ जावंक जायना मोगाच्या भावा आमच्या हर एक पथकां आसात हे एक जायत्या नमण्याची सोबाय ह्या संवसाराची वडणी तुका म्हाका वडटा ती कसली म्हण तुमी जाणा आसात तुमकां कसली सकत वडटा म्हाका कसली सकत वडटा ती हांव जाणा आसा पूण हर एकल्याक एक वायट सकत वडटा हर एकल्याक एक वायट सकत आसा तुमी ना म्हळ्यार सांगूंक साध्य आसना तुमी मनशात हांव तें फातयाना कित्याक देवाचें उतर सत मोगाच्या भाव भयणीनो 50 एक 17 वळ वास
दुखेस्त आत्मोच देवाक मानवता ते दुखेस्त जाल्लो आत्मो देवाक मानवता उडास दवरा. दुखेस्त आत्मो जेन्ना तुका सत कळटा वय हें म्हजें वायट म्हाका नासाक व्हरता म्हूण तूं वळखताय आनी दुखेस्त जावन तूं सर्वेस्पर उलो मारताय. देवाक मानवता ते बलिदान दुखेस्त आनी कलत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. देव दुखेस्त काळजान तूं मागताय देव तिरस्कार करिना. तिरस्कार करिना तो तुका. तुजें खालतेपण तुका पळया देव कितलें उंच उबारता म्हाकाच्या भाव भयणीनो. तुजें खालतेपण म्हजें खालतेपण सर्वेस्पर देव म्हाका उंच उबारता. जर तर हांव खालतो जायना म्हजें कितें म्हणटा हांकार म्हणटा न्ही तो तुका खंय व्हरता उंच उबारना धरणीक शेवटिता मागीर अवकाश दिता. देखून तो कितें मागता 7वी ओळ हिस्सोपान म्हाका हिस्सोपान म्हाका नितळ कर हिस्सोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. तुज्या उतरान मोगाच्या जेजूच्या उतरान आज हांव आनी तूं नितळ जाल्या वय गिनी. आज हांगासर आमी नितळ जाल्या तर आमचें कोटेपण मेळेपण सगळें चिंताप वायट हें सगळें कित्याक अशें जाता. आमच्या आवयच्या कुशवतान आमी भायर येता न्ही आयल्या वंगी सगळीं आवयच्या कुशवतान भायर येयल्लीं. पूण आमच्या जिवितान आमची वाडवळ जाता आसतना हांगा वस्त्र सगळें उक्त्यान दाखोवन दिता हांगा वेळ ना. जाता आसतना आमी कितें पळयता कितें आयकता तेंच त्या भुरग्या जावचें वैगिनी आनी हेंच मुखार करता. आनी जेन्ना तुका सत्राय जाता उगडास येता देवाच्या उतरांचो हिस्सोपान म्हाका नितळ कर. हिस्सोपान म्हळ्यार देवाच्या उतरान तूं म्हाका नितळ कर. पळया होसेया प्रवादीचें पुस्तक 14 ओळ 2 आनी 3 सर्वेस्परा मुखार येया आनी विनंती करा आनी त्या दाळा पळया ताची विजमेता कितें म्हूण. सर्वेस्परा मुखार येया आनी ताचे ते येवन ताच्या मुखार विनंती करा. होसेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3. इस्रायला सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पुराशी परतून सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय. आमचे अपराध काडून उडय. आमचे अपराध सगळे काडून उडय नातर कितें जातलें मुखार वास. आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. बरें आसा तसो स्विकार कर. केदाळ आमचे अपराध पळय आमी वळखता त्या दाळ आमचे ते अपराध सगळे खाण उडयता त्या दाळ आमकां बरें स्विकार करूंक जाता. बरें म्हळ्यार कितें बऱ्यांतलें बरें कितें देवाचें उतर बऱ्यांतलें बरें. हाच्या वरतें बरें ना संवसारान जायतें बरें आसा पूण देवाच्या उतरांतलें बऱ्यांतलें बरें दुसरें खंयचें आसा गी. आनी हें बऱ्यांतलें बरें देवाचें उतर तूं स्विकार करता आसतना तुका धैर्य मेळटा तुका बळ मेळटा तुका कुरपा मेळटा सगळें सोसूंक तुका आदार मेळटा. आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो बरवसो. आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो बरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो आसरो. आनी अशें तूं ह्या सौम्या लागीं तूं आसरो आदार मागसी तर तुका कितेंच उणें ना मोगाच्या भाव भयणीनो कितेंच उणें ना. आमी खंय करची गरजच ना. देखून जेजूचें उतर तशें आसा न्ही कोणें सांडल्यार कोण तुका विसरल्यार हांव तुका विसरचो ना. विसरता गे तो जेजू ताका विसर पडटा गी. आमी कितलीं मेळ्ळीं जाल्यार कितलीं पातकां पडल्यार कसलें वायट आमी केल्यार तो आमकां विसरता गी. विसरना मोगाच्या. देखून तो विसरना म्हूण आमी वगत बसल्या जाता गी. ताच्या लागीं विनंती करूंक जाय. देखून कशी विनंती करीत जाय कशें साध्य. तुजें थंय आसलो राग मोसोर जावं पुरो हागें जावं पुरो द्वेश जावं पुरो जावं पुरो कोणाचें उतर तुका दोस्ता जावंक पुरो जावं पुरो त्या मनशान रागान कितें उलयलां या कोणी रागान जायतें उलयता जाता गिना. गो बायलां मदें कितलीं झगडीं जातात गिना. अशें दवर काळजांत दवर रावशी तूं कितेंच बरेंपण जोण घेनाय कितेंच जोण घेनाय. आज एका भयण्यांक मागलें म्हूण राग आसलो कठीण मोसोर हगे सगळें आशिल्लें सर्वेस्पर मुखार वमतोंचें. कशें हांगा डिलिव्हरी जाता हांगा केदाळ डिलिव्हरी वस्ती रितीन तुमी चिंती नाकात हांगा आतां कोणी बाळां दोनचें आसात म्हूण वस्ती रितीन हांगा डिलिव्हरन्स आसा. सगळें वमतितात थोडीं इल्लेशें थोड्यांक हें ना बारीक कश्टांनी भायर घालतात थोड्यांनी सांगाचें पडटा इल्लें भायर घाल म्हणून. पयलीं एकलो आहलो हांगा
देखून हे सगळें सांडला मात आमी आयकुया एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 4 वळू 30 आनी 1 30 आनी 2 वास कस जालें आमी भायर घाली जाय पळय दुस्मनकाय राग आणि क्रोध तुम्ही सांडा क्रोध तुम्ही सांडा हंकारी उलोवणे निष्कुचार आणि एकामेकाची निंदा हे सगळे तुम्ही पयस करा. पळय हे सगळें जालां सगळें घडलां पूण हे सगळें आनी म्हाका पयस करा. बदलाक एकामेका थंय दयाळायेन आणि कणवाळायेन चला. एकामेका थंय दयाळायेन कणवळायेन चला. क्रिस्ता थंय देवान तुमकां बक्षिल्यान देवान तुमकां बक्षिलां तेच बरी तुम्ही उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया. उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया मोगाच्या भावा म्हणून. आनी जर तर तुमी एकामेका बक्षितात पळया देवाचो आशिर्वाद कितलो आसा त्या दाळा तुमी जातल्यात भुरगीं. परमोन्न देवाची ना तर जायना आमी जायना खंडी साध्य ना. तातूंत अवस्वर 5 3 आनी 5 वास एफेसियन 5 3 and 5 देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये आमी म्हणटा आमी देवाची भुरगीं आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची केदाळा जाता पळया म्हळ्यार भावना. व्यभिचार कसली नापसंत साल वा अपस्वाद हांची सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं. ह्या फुडा एक निश्चय आमी करया. ह्या फुडा कित्याक आमकां एक अवकाश आज आसा. कित्याक आज आसलो मनीस फाल्यां आसा म्हणलें ना. संजे न्हिदलो मनीस सकाळीं उठता म्हणलें कांय शुवर ना गॅरंटी ना. देखून हुट्टी ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲ್ಲ ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ ದೇವರೇ ನೀವೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವೇ ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿತು ಸುತ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ नमन. देखून मोगाच्या भावा भयणून फाल्यां कितें घडटा म्हणल्यार आमी नेणाव. देखून ह्या घडये आमी एकामेका थंय मोगान जेवया. त्या दाळा आमी जातले भुरगीं. आनी मुखार हलकी उतरां सदील उलोवणे दोड्या अर्थाची तारीख अशें असलें सकट तुमकां साहजल्लें न्हय. आमकां सगळें असलें साहजल्लें न्हय. हें सगळें सोड देवाक अर्गां स्तुती करा. देवाक अर्गां स्तुती करा. सोम्याक अर्गां दिया. ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां दिया. एका काळार आमी कशें आसले आज आमी कशें आसा संवसार रितीन आमी पळोवचें नाका. आमकां घरनातलें घर दिलें आमकां रावोंक कितें आमकां वचोंक गाडी नासली आज गाडी दिली तें पळोवचें नाका. ताच्याकी व्हरतें आमकां साश्टाचें जिवीत दिलां मोगाच्या भावा भयणो. एकामेका थंय मोगान जियेल्ले वरवीं मात तें मेळटा. वो मोग मात तुका थंय व्हरपा वयता न्हय. संवसाराक कितेंय तुवें दिलां कितेंय तुका गरज आसा तें दिल्ल्या वरवीं न्ही. तें गरज आसा वय पूण ताच्याकी व्हरतें आनी हें व्हरतें देणें तुका आनी म्हाका मेळ्ळां तर एक घोव आनी एक बायल जावन रावचें हें व्हरतें देणें. देवान सांगलें हें उतर मोगाच्या भावा एक घोव आनी बायल म्हळ्यार व्हरतें देणें थंय तावन हें आराम जाता. एका दादल्या तावन एका स्त्रिये तावन आराम जाल्लें गिना. हें व्हरतें देणें म्हणटा. कित्याक आमी पळया सांग पावलो सांगता हांव सांगना. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 20 आनी 1 20 आनी 3 वास थंय हेड्डी कितें पळय एफेसियन चॅप्टर 5 21 23 क्रिस्ती गो बायलां जायचे आमी मोगाच्या भावा भयणीनो. जेन्ना क्रिस्ताची आमी गो बायलां जाता ती शाश्वीत आसतली मोगाच्या भावा भयणो. कश्ट येतलेच अनवर येतलेच आनी कितें वायट घडतलेंच कुटुंबांत जाता की ना सगळें जातलें. पूण विश्वास आमी दवरलो जाल्यार पळया कितें जाता मुखार. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर थंय तुमकां अभिमान आसा जाल्यार एकामेका कालती जावन चला. कितें म्हणा क्रिस्ता थंय तुमकां अभिमान आसा तर एकामेका
खालती जावन साला म्हळ्यार कित्याक आमी खालती नाम देखून ती सांगला पावलून गोव बायलां खालती नात देखून तुमी एकामेकाक खालती जाया कित्याक खालती जाया तुमकां हांगा रावंक घर बिडार वचोंक आनी सगळे वस्तू घालूंक न्हेसोंक पांघरूंक जेवण खाण उदक पियोंक जाय जालो वायन सोरो आनी जाय तितलें आसा म्हणून सांगला न्ही कित्या खातीर क्रिस्ता खातीर कितें म्हळें वाच क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर क्रिस्तांत आसल्या अभिमाना खातीर तुवें आनी घोव आनी बायलांक कितें जायचें एकामेका खालती जावन चला पतीनेनी आपल्या पतींक सोम्याकस काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय मोगाच्या भावा भयणो देवाचें उतर अशें आसा आनी अशें काल जाल्ल्या वरवीं जिवीत आसा म्हूण उडास दवरा आजकाल संवसारांत अशें फॅशन आयलां आमकां सांगूंकूच बेजार आहे भोगता अशें जावंक नजो वाचती वळू पतीनेनी आपल्या पतींक सोम्याकस काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपले पतीनेचे मस्तक हे केताळा साध्य जाता म्हळ्यार पती पत्नी मध्ये मोग आसा जाल्यार मात्र साध्य जाता नांतर साध्य जाता की नाल्यार उठ आनी बसूत उठ हांव बसता म्हूण नाल्यार हांव बसता तूं उठ अशें करता पूण मोग आसले कडेन सगळें सोसून व्हरता तांतूं पळय 25वी वळ वाच पतीनो क्रिस्तान पत्नी मात न्ही थोड्यांनी कितें केलां काल हें पयलें उतर मात धरलां दुसरें उतर नाका तांकां हांगा पतीन कितें सांगलां पळय क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा काल पत्नी पतीचो मोग करचो न्ही बगार पत्नीचो मोग करी जाय तुमी एक चिंतून पुरो हांगा आतां आमी अशें एक सांगता खडक्क सांगता आसतना हो हे कांय मोग करना दिसता आमी चिंतात चिंता तुमी चिंतिना तुमी सत जाणा पूण आमी कित्याक हें दाखोवन दिता अशें जावंक नजो म्हणल्या खातीर अशें जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जायना एका भुरग्याक जल्म दिवन त्या भुरग्याक सत कळ्ळेचे तर खंयतन हाडचें झुजे आनी मोरी तांच्या मुखांत जेजू ह्या संवसार आयलो वय की न्ही आनी तांच्या मुखार आयिल्ले ह्या भुरग्या वरवीं सत कळी जाल्या की ना सगळ्या संवसाराक देवाची वळख दिवची जाल्यार जेजून येवचें पडलें प्रवाद्यांक दिवंक जावना ती वळख जेजू मुखांतर बापाची वळख आनी कोणा मुखांतरी न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो काल ताची वाट तयार करूंक आयिल्ले मात्र म्हणयेत वळख पळया न्ही तर एक आवय बापयक कितले आमी जागृत आसचे कशें त्या मोगान आमी जियेजय एक घोव आनी एक बायल कितल्या मोगान आमी जियेजय देखून देवाचें उतर आयकून सत जाणां जाल्यार खंडीत सत जाणां जाल्यार ती घोव बायलां मोगान जियेतली देखून त्या भावाक हांवें सांगिल्लें तुमी मोगान जियेया तुमचो मोग पळोवन ताणी जेजूक वळखत जाय तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन हेरांनी देवाक महिमा दिजय वय की म्हजी बरी करणी पळोवन हेरांनी देवाक महिमा दिजय 20 आनी 8 वाचली की हेच परी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनेचो मोग करी जाय देखून मोग करी जाय एकामेकाच्या मोग केल्ल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणो कितेंय सळ जालां जाल्यार तें बोगसूंक जाता एकामेकाक सुदारसूंक जाता एफेसकारांक बरयलें पत्रावस 4:30 आनी 2 एफेसियन 4:32 बदलाक एकामेकांतय दयाळायेन आनी कणवळायेन चला क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया पळया एकामेका बक्षिया एकामेका मोगान जियेया हेंच जावन आसा आनी हें एकामेकाच्या मोगांत जियेल्या वरवीं सगळे देवाची कृपा तुका म्हाका वाळोवन येता आमचें जिवीत नवें जाता बदलता आनी तो उजवाड जेजू म्हणलो उजवाड तुजे थंय म्हजे थंय दिसोन येता मोगाच्या भावा भयणो माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5:13-16 कसो उजवाड पळया आनी आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमी केल्ली बरी करणी पळोवन तरी हेर लोक देवाक महिमा दिसय न्ही आमकां पळय देखून हांवें सांगलें एक भाव म्हणटा एक भयण म्हणटा म्हज्या खातीर मागा आनी ताका मागलां कितें तो चिंता ताका मेळना जाल्यार तें आमच्या मागण्या वरवीं बगा रे तुवें
देवाचे दवरल्या विश्वासा वरवीं. वास. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ न्हय आनी कोणी, आमी जावन आसा हर एकले या पृथ्वेचे मीठ. मीठच जर आळणी जाले, आमीच जर अशें घाले आळमी जाल्यार तर कित्यान ताका करसाण दिवची. कोणे ताका करसाण दिवेत मोगाच्या भाव म्हणून. असो अर्थ कितें, आज आमची जिणी बरी जायचय, आमची जिणी सुफळ जिणी जायचय. त्या दाळा मात्र आनी मुखार भायर उडोवंक आनी पांयान तळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकार ना. कितें उपकार ना. तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळून दी. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. जेन्ना आमकां बरें जालें सर्गीच्या बापाक महिमा दिया. जेन्ना आमचें जिवीत सुफळ जाता बापाक महिमा दिया. ताच्या कृपे वरवीं आमचें जिवीत बरें जालें. ना सागोचें जिवीत ताणें आमकां बरें केलें. त्या दाळा मोगाच्या भाव भयणो म्हणयत आमचें समाधान आमी आसा तर आमी मागण्यांत उबे रावल्या वेळार कितें आमच्या मागण्यांत आमी मागता पळया तें खंडीत आमकां मेळटलें. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11:20-4. जेन्ना तूं आनी हांव एकामेका मोगांत आसा तर आमचें काळीज सर्वेस्पराक मानता तर मात्र हें घडटलें. ना तर तुवें हांवें कोणा कडेन सांगून कितेंच जायना. जर आमचें काळीज एकामेका समाधान ना तर मेळना मोगाच्या भाव भयणो. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कट मागण्यांत तुम्ही मागतात, सक्कट तुम्ही मागण्यांत मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत माना. मेळ्ळांत म्हणून सत माना. पूण एक सत्राय आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी जायतीं जाणां फटोवन पडटा. हो मागता आमकां मेळटा. कशें मेळटा? एक सत्राय आसा. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11:25 कितें म्हणटा ह्या शिवाय मागण्याक तुम्ही उबे रावतना सारकें चिंत दिया. मागण्याक तुम्ही उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां कांय पुणी विरोध असल्यार ते बक्षिया. तवळ सर्गीचो तुमचो बापी तुमची पातकां बक्षितलो. मागण्याक उबे रावता आसतना प्रत्येक जण मागणे म्हणजे कितें देवा मध्ये आनी मनशा मध्ये जेजू मध्ये हो संबंध न्ही. मागणे आमी कोणा कडेन उलयता? सर्वेस्परा देवा कडेन जेजू कडेन उलयता. आनी जेजू कडेन उलयता आसतना जर तर तुज्या काळजांत कोणा कडेन राग सुमण्णी खंयचेय तराची चिंता वायट चिंता जर आसा जाल्यार तें देवाक मानवना. देखून मोगाच्या भावा जेन्ना हांव मागण्याक उबें रावता निजाय की पयलें जायतें आशिल्लें म्हजें तें. पूण सोम्याक वळखल्या मागीर इल्लें म्हूण आतां जायतें उणें जावन आज मागण्या वता. आज म्हज्या काळजांत कोणा विरोध वय म्हज्या उतरा वरवीं कोणाचें मन दुखलां जावं पुरो. हांवें तांच्यानी सूख मागची. वस्त्री देवा मागता, आशे मागता. ह्या बायलेक हांव सूख बायले कडेन हांव सूख मागता. तुमच्या चिंते नाकात. व्हड बायल ल्हान म्हूण न्ही अर्थ. कितें आमच्या थंय घडटा आमी एकामेका वळखता सूख मागता. आनी तेन्ना मात्र आमकां मागण्याक उबें रावूंक जाता आनी मागण्याचो फळ आमकां मेळटा. कितें वास जाली की पळय माथ्या वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 3:20-3 वास. त्या दाळा मात्र तुजें म्हजें मागणें स्विकार जाता. माथ्या वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 5:20-3-4. देखून तू वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना कसलो धाकलो पळया मोगाच्या भाव. वेदी मुखार म्हणजे कितें? सोम्या मुखार तूं वेता आसतना जर तुज्या बाबाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण भावाक भयणीक या कोणाक कितेंय तुका विरोध पण आसा जाल्यार म्हूण तुका उगडास तुका येत एक आमकां उगडास विसरता. जर तर उगडास तुका आयलो तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयले वोस आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा. बाबा कडेन भयणीक राजी जा म्हळ्यार कितें? आतां कितें आमी चिंतात? आतां हांगा आमी बसना इतली जाणां बसना आसा. आमकां उडास आयलो आमकां राग आसली आमी कोणाक विरोध केल्ली हांगा ना मुंबय आहात. आतां धांवचें गे मुंबय हांगा सोडून या भायर आसात धांवचें गे. ह्या घडये सोम्या कडेन तूं बक्षणे माग. कशें सोरान कोणा कडेन बक्षणे मागलें? देखून हांवें सांगलें सतच आमी ज्ञानान देखून
आमी ह्या वेळार हांगा आसल्यांक जावंक पुरो ना म्हणचे ना, थोड्यांक राग आसूंक पुरो या कितें तो म्हणटा सांगना जावंक पुरो हो संवसार सोडून तूं गेला या अमेरिका आसा वचून साध्य आहा पयस वचून जाता गी पूण ह्या वेळार कशें सोरान सौम्या लागीं मागलें यस घडये तूं म्हजे सवय आसतलो हें मागणें तुका आनी म्हाका जातलें मोगाच्या बाबा देखून आमचें तें कसलें वायट जालां जाल्यार तें विसरचें विसरून सोडचें नाका आमकां तें कित्याक फाल्यांचो दीस आमी नेणाव अवकाश आसना नेणाव देखून ह्या दिसा ह्या घडये आमी वळखोवचें आनी उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय फाटी येवन तुजी काणीक भेटय पळया न्ही उपरांत म्हणजे चिंतनांनी शब्दांनी म्हणजे चिंतलें तुवें सोम्या म्हाका बक्षी आनी अवकाश मेळटा ताच्या कडेन फोन करताय की आनी आमकां अवस्थेन आमकां कळटा लेटर आतां लेटरां बरयनात फोनार आसात या व्हिडिओ चॅट आसता सगळें आसता आजकाल मागीर पूण पयलें सोम्या लागीं देखून मोगाच्या भाव कोणीय तुका दुखयलां तर तूं ताका फाटी दुखोवंक वचनाका माते वचून शुभ वर्तमान आवाजवर 5:40 आनी 3 कितें म्हणटा मुखार अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात ह्या झाडां आमी भुरगीं जातल्या पळया न्ही गी आमी भुरगीं त्या झाडां जातल्या एकामेका बोगसून एकामेका ते माया मोगान जिवन आमकां कितेंच नाका ह्या संवसारांत नाका आमकां सोम्या तांकां तूं बोगसी तांकां तूं बोगसी जेजून कितें म्हणलें तांकां बोगसी ते कितें करतात ते नेणांत आज अशें जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणो अशें आमी वळखत आसतना ह्या संवसाराची सोबाय ह्या संवसाराची आशा तुका नपयस जातली तुज्या जिवितांत आमच्या जिवितांत आसा जायत्यो आशा आसतात कुशालाची आशा आसतात ही सगळी नपयस जायचे तर खंडी जावन देवाचें उतर तुजें थंय रावल्या वेळार हांव म्हजें उतर तुमच्या काळजांत घालतलो हें उतर तुज्या काळजांत येता आसतना हें सगळें नपयस जाता देखून तुजी दिश्ट जागृत आसूंक जाय ह्या फुडां आमची दिश्ट सुंदर कितें म्हण आसा आमी आयकुया जाय तर सिराकाचो बूक अवस्वर 9:8 वास कित्याक हें दाविदाक घडलें यस्स वरवीं सिराक 9:8 वास सुंदर स्त्रियेतावन तुजी दिश्ट पयस कर तुजी दिश्ट पयस कर अनेकल्याचे बायलेचेर अनेका बायलेचेर सोबायाचेर नदर मारी नाका नदर लाय नाका स्त्रियेचे सोबाये वरवीं जायत्यांचो नाश जाला ह्या सोबाया वरवीं नाश जाला जायत्यांचो आमचोय नाश जातलो जर तर आमी ह्या सोबाया फाटल्यान पडल्यार देखून हे सगळें सोडूंक तुका आनी म्हाका एक अवकाश आसा सिराकाचो बूक अवस्वर 17:20 आनी 4 एक अवकाश आसा हो अवकाश आमी गळसिया कित्याक जेजूचें उतर आमकां प्रेरण मेळटा पूण पाताक रडतेल्यांक तो फाटी येवंक दितलो आनी बरवसो सांडलेल्यांक तो धैर्य दितलो पाताक रडतेल्यांक तो बक्षितलो बरवसो सांडलेल्यांक तो धैर्य दितलो आनी ताचे तावन धैर्य घेया न्हय म्हजें सांगाता आनी कोणी आसात संवसाराचो मनीस आसा म्हण चिंते नाकात ताचे तावन तें धैर्य घेया ताचे मुखार विनंती करा सिराकाचो बूक 17:25 आनी 20 आनी 7 म्हणसर सर्वेस्पराशी परतून ये सर्वेस्परातय परतून ये आनी तुजे पाताक सोड ताचे मुखार विनाती कर तुजे अपराध उणे कर भोवरत्या देवाशी परतून ये तूं परतून ये वायटाक पाठ कर आनी सगळ्या खोटेपणाचो द्वेश कर सगळ्या खोटापणाचो ह्या फुडां द्वेश कर नाका आमकां द्वेश करता तर वायटाचेर द्वेश कर खोट्यापणाक द्वेश कर आनी तेन्ना पळया तुका बरें मेळटलें आनी मोगाच्या भावा निमाणें सिराकाचो बूक अवस्वर 20 आनी 1 ओळ पळया न्ही म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तुवें पाताक केलाय जाल्यार परतून तशें करिनाका दाविदान एक फावटी केल्लें मागीर परतून केलें ताणें पयस पुस्तक खंय आसा गी देखून हें पातक तूं परतून करिनाका आनी तुज्या आदल्या पातकांचे बोगसाणें माग सोरपातावन जशें फोळून धांवतात तशें पातकातावन फोळून धांव पातकातावन ह्या संवसाराच्या आशेतावन ह्या स्त्रियेच्या सोबायेतावन तूं पळोवन धांव आनी तेन्ना मोगाच्या भावा भयणो तूं वळखताय नाका म्हाका म्हणशी जाल्यार त्या दाळा मात्र आमी आयकुया परत तें एक उतर जेरमिया 31:34 वास
जेरेमियाचो बूक अवस्व 30 आनी 4 वळी वास पळया. तेतना हा. एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. तेन्ना एकामेका शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया. सर्वेस्पराची वळख घेया. अशें एकामेकाक सांगचे पडचे ना. एकामेका सांगचें पडचें ना. कित्याक ती सगळी म्हाका ती वळखतली. सगळी म्हाका वळखतली. ल्हानातावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो हांव तांचो अपराध बक्षितलो. आनी तांच्या पातकांचो उगडास धरचो ना. तांच्या पातकांचो उगडास हांव धरचो ना. कितें पातक, जें कितें वायट, जें कितें संसार सबाय, स्त्रियेची सबाय या दादल्याची सबाय आनी कितेंय तुवें सर्वेस्पराक मानवना तें केलां जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो सर्वेस्पराशी परतून ये. ताचे मुखार विनंती कर. हें सगळें तुका नव्यान जातलें. कित्याक हेंच आमची कूड जावन आसा. हें मंदीर देवान रावनसो जागो जावन आसा. हो पवित्र जातलो आनी ह्या मंदिरांत सुरक्षीत तो रावतलो आनी तेन्ना एक दीस आमी ताच्या मंदिरांत सुरक्षीत उरतले. हांव हेंच भाग आम्हा सगळेस्तांक देव फावो करून दी. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.